न्ही आमकां आज 5ची अपॉइंटमेंट दिली. 5ची अपॉइंटमेंट तुम्ही पहिला आता कितलो लेट जालो तो. आमी सगळीं जाणां मेळपाक आयलीं कित्याक आमी 4.5 वर्सां जेन्ना आतां पळय जे फाटल्यान फुडल्यान धांवता हे लिडर जेन्ना गायब आशिल्ले 4.5 वर्सां BJP कडेन झगडपाची आमी आशिल्लीं. प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन जितले पळय प्रोटेस्ट जाले जितले पळय इश्यूज घेतले आमी घेतले. 4.5 वर्सां हे काँग्रेस पार्टी आज जे ऑर्गनायझेशन म्हणटा आमचे कडेन जे म्हणटात पळय 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे कडेन 40 लिडर तयार आसात म्हणटात पळय हे आमच्या कुस्तार. आमी मेल्या 4.5 वर्सां आपलो संवसार आपलो धंदो सोडून 4.5 वर्सां हे पार्टेक दिली. आमी ऑर्गनायझेशन केले, 10 ZP खातीर काम केले, 1 MP खातीर काम केले. म्हणून आमी आमच्यो सगळ्यो ज्यो पळय आसात कितें मांडपाक आयिल्ली. आनी तेन्ना आमकां हांगा MK शिकान भायर येवन सांगलें की सस्पेंडेड आसा तांकां मेळना. हांवें विचारलें सस्पेंडेड आसा तांकां मेळनात आमकां जाल्यार आमकां लेटरूय दिवना काय दिवना आमकां खबरूच ना कित्याक सस्पेंड केलां. म्हणटकीर ते मागीर दितले म्हणपाक लागले. म्हणटकीर म्हाका स्वताक दिसता, म्हाका बाकीच्यांचे खबर ना, म्हाका स्वताक दिसता की आमी सरकाराच्या अगेन्स्ट आवाज करताली. ह्या सरकाराच्या अगेन्स्ट खंयचोय मिनिस्टर आसूं हांव वचून आवाज करताले, हे गोंयकारांक सपोर्ट करताले. हे मे बी काँग्रेस पार्टीक म्हजें आवडनासतलें म्हणून तांणी म्हाका सस्पेंड केला म्हणून सांगला. वचून सस्पेन्शन लेटर दिवना कित्याक म्हाका खबर आसा हांवें एंटी पार्टी एक्टिविटीज कांयच करूना. आनी हांव इतलेंच सांगता की हांव फक्त मेळपाक गेल्लें की हांवें 4.5 वर्सां कितें काम केलें. आनी आज जेन्ना ताणें सांगलें म्हाका सस्पेंडेड केलां ताणी नांवूय सांगूना कित्याक केलां तेंय सांगूना. आनी आमी आतां हांगा आयले पळय बाकीचे जशे पळय फाटल्यान धांवता ते टिकेटी मागपाक येवून आशिल्ले. आमी मांडपाक आशिल्ले. पूण जर पार्टेक आमचें आयकून घेवपाचें ना, ज्या दिसा आमी रेजिग्नेशन दिलें त्या दिसाच्यान आतां पर्यंत खंयचेच लिडरान आमकां कॉन्टेक्ट करूं ना. म्हणून आमी आज मेळपाक आयिल्ली. पूण पार्टेक जर आमची किंमत ना जाल्यार आमकां फुडें आमचो विचार करचो पडटलो. आज आमी ताका सांगपाक गेल्ली की कशें आमी ऑर्गनायझेशन केलें किंवा आमी फुडें इलेक्शनाक कशी वचपाची आसा, कितें केलां आमी 4.5 वर्सां हें जर तांकां आयकूनच घेवपाचें ना आमी आनी कांय सांगपाक शकना. मनीषा तुमी कितें म्हणल्यार 4.5 वर्सांच्यान तुमी काँग्रेसीक आसा न्ही. 4.5 वर्सांच्यानच न्ही 4.5 वर्सां जेन्ना इलेक्शन जातकीर गिरीश चोडणकर रिजायन जावन गेलो तेन्ना लिडर वयले तुमी पळयला आसतलें काँग्रेस पार्टीन आमचे सारके जी यंग आसा तीच आशिल्ली, जे कॅन्डिडेट आशिल्ले 22चे आमी केल्या. हे लिडर नाशिल्ले. ZP इलेक्शनाक किंवा MP इलेक्शनाक हांव वाळपय जावं सावड्डे जावं धार बांदोडे जावं मडकय मतदारसंघात मोठा खंय आपयता थंय काम केलां. 4.5 वर्सां काम हांवें मरून केलां जेन्ना गिरीश चोडणकर नाशिल्लो. आनी आमचो एकूच प्रश्न आशिल्लो की आमी विचारपाक सोदतालीं गिरीश चोडणकराक जर तुमी हाडला एज अ प्रेजिडेंट जाल्यार जो रेजिग्नेशन 2-3दा दिल्लो तोच मनीस कित्याक एक नवो फेस काँग्रेसीन कित्याक दिवना. काँग्रेसी कडेन नवो फेस ना काय तुमी अशें चिंततात की गिरीश चोडणकर इलेक्शनाक वचपाक बरो आसा मागीर तो रिजायन जाल्यार जाता. हें विचारपाक आमी गेल्लीं. आमकां विचारपाक ताणें मेळपाक दिवना. म्हणजे ताणें सांगलें 1 to 1 उलोवपाक सोदता. आमी 1 to 1 उलोवपाक येवून आशिल्लीं. आमकां टिकेटूय नाका तुमचे कडेन आनी कांय नाका. आमकां कितें जालां आमी कितें मागपाक सांगपाक सोदता हें मांडपाक आयल्या. म्हजे बरोबर म्हजे PCCचे आशिल्ले मनीस ब्लॉक प्रेजिडेंट आशिल्ले, इलेक्टेड ZP आशिल्ले. जर तुमी इलेक्टेड ZP PCC आनी ब्लॉकाचे जर प्रेजिडेंटाक हें करना जाल्यार आनी कितें सांगतलीं. आतां तुमची जी वेगळो विचार करपाक पडटले म्हणटा तुमी. जर तर आमी वेगळो विचार करपाचो अजून विचार करूं ना. पार्टेक जाय जर दिसता मनीषा उसगांवकारान 4.5 वर्सां काम केलां, खरेंच पार्टे खातीर काम केलां, तांकां जर फुडल्या विधानसभेच्या इलेक्शनाक मनीषा उसगांवकाराच्यान ताचे टिमीची गरज आसा पार्टेन सांगचें ना जाल्यार मागीर फुडलो विचार करतले. मनीषा म्हाका एक सांग गोंया 4.5 वर्सां तुमी काँग्रेसी खातीर काम केलें पूण आतां तुमकां स्टॉप केलें काम करपाक काय कितें जालें. आतां स्टॉप केलें म्हणजे आतां पळय खंयच्याच मिटिंगेक गिरीश चोडणकर प्रेजिडेंट जाल्ल्याक कोणाचोच कॉल ना. कोणाच्याच खंयच्याच मिटिंगेक आमकां आपयनात, कांयच काम दिना. आमी खरं बसचें बरें स्वता तरी काम केल्लें बरें न्ही. मनीषा गिरीश चोडणकराक तुमी केन्ना पासून वळखता. गिरीश चोडणकर कितलीं वर्सां काँग्रेस पार्टी आसा. न्ही गिरीश चोडणकराक आमी पयलींच्यान वळखता आनी गिरीश चोडणकर कितलेंदा रिजायन जालो तेंय आमकां खबर आसा. प्रत्येक इलेक्शन जातकीर तो आपली हें सोडटा आनी कशें कात सोडून वता म्हणटा पळय तसो तो सोडून वता हेंय आमी पळयलां. म्हणून आमी कितें म्हणटा नवे कोणे मनशाक कित्याक तो इलेक्शन जातकीर भिता आनी गायब जाता. असो मनीस या एक नवो स्ट्रॉंग यूथ दिया आमकां पार्टी प्रेजिडेंट जो ऑर्गनायझेशन वतलो. आमी अमकोच म्हणना पूण नवो फेस दिया हें आमी मागणी करतालीं न्ही. वेगळे विचार तुम्ही चिंता कितें
मिनींग कितें हय आम्ही इतलेच सांगता आम्ही जेन्ना सांगिल्ले फाटल्या हाका आमी सांगिल्ले जेन्ना गिरीश चोरणकर रिजायन जाल्लो ताका काडून आशिल्लो किंवा ताजी खुर्ची कडेन व्हरून घेवन आशिल्ली तो आपल्या कडेन जायना म्हणून तीन रिजायन करून वता आणि परत जायना आशिल्ल्या मनशाक हाडून बसयता तेन्ना गोंयचो लोक ताजेर कसो विश्वास दवरता Do you accept him as a president at the moment? आ? Do you all accept him as a president at the moment, GPCC? कोण म्हाका म्हणटा तूं तुका हो कोणा पळयतोय हांव सांगता न्ही नवो दिया यूथ दिया कित्याक काँग्रेस पार्टी कडेन कोण नवो यूथ ना जो मनीस जायना म्हणून वता एक नॅशनल पार्टी गोंयांत जर जहाज एडपी तयार जाता एक MP येता आमचे कडेन कित्याक ना दिया आशिल्ली कितलीशींच नांवां गेल्ली एस्परंट नांवां कितलीशींच गेल्ली मग आमकां जर जनरल सेक्रेटरीक तुमी कॉन्फिडन्सान घेनासतना वयल्यान जर आदेश हाडटा आमकां कळना हें सगळें कित्या खातीर करतात मनीषा तुमची जी फायट आसा पळय आतां फायट आसा ती BJP कडेन आसा काय काँग्रेसी कडेन आसा आमची BJP कडेन फायट आसा आनी ती बरे भशेन वचपाक जाय म्हणून आमी भितात कित्याक आमी जर फायट कशी फायट आसा म्हणजे प्रत्येक प्रोटेस्टाक हांव वता तुमी कारापुराक पाहिला आसतलें वाळपय मतदारसंघान कितले आमदार आयले सोदून काडा हांव झगडटा एकलें मिराबाक हांव गेलें कितले आमदार आयले ते तुमी सोदा तुमी आमकां विचारूं नाका तुमच्या मनाक विचारात कितल्या आमदारांनी तुमकां सपोर्ट केलो चिंबल आमी धांवल्या जाता थंय आमी धांवल्या आनी हांव एक सांगता पार्टी इम्पॉर्टंट न्ही गोंयकारां खातीर आवाज उठोवपाक मनीषा उसगांवकार आनी ही टीम सदांच आसतली पूण तुम्ही सदांच सांगता आमी पार्टीक लागून काम करता पार्टी म्हणटा ते आमी करतले आयज कितें जालें तर मनीषा आनी कसली आज पार्टी सांगता की आमी करता आनी आतांय करता पूण पार्टेन आमकां विचारपाक जाय आशिल्लें न्ही पार्टीची थोडी जबाबदारी आसा सगळेच आमी एका सायडीच्यान कशें एक व्हडलो प्रेसिडेंट जर चेंज करता जो नाका म्हणून गेल्लो मनीस आसा ताका हाडटा पार्टीन जनरल सेक्रेटरी म्हणून आमकां कॉन्फिडन्स हो ट्रेजरर आमचो हाका काडून दुसरो ट्रेजरर केलो कितें तरी सांगात न्ही आमकां कित्याक बदललो तो आमचो एकूच प्रश्न अमित पाटकर जर चेंज केलो काय प्रॉब्लेम ना कित्याक चेंज केलो इलेक्शनाच्या टायमार 6 म्हयने आसतना पार्टी प्रेसिडेंट कित्याक चेंज केलो आनी चेंज केलो तोय केलो जो नाका म्हणून गेल्लो परत रेजिंग ताकाच कित्याक हाडलो आता तुम्ही मेळपाक गेल्ले तुमच्या पार्टी लिडराक तो तुमकां मेळ्ळो ना ओ कितें सांगला आमकां ताणें कितें सांगलें पयलीं आमकां ताणें सगळ्यांक मेळटा म्हणून सांगिल्लें मागीर खबर ना कोणें कितें सांगलें ताका ताणें डायरेक्ट सांगलें जी नांवी दिली सगळ्यांची नांवां दिली कोण कोण मेळपाक सगळें खबर आशिल्लें मागीर आतां ताणें सांगलें सस्पेंडेड कोण आसा तांकां मेळना हांवें आमकां सस्पेंडेड लेटर दिवना काय ना आमकां खबर सुद्दां ना कित्या खातीर म्हणटकीर आमी सांगलें आमकां जर करूंकूच ना सस्पेंड ते म्हणटा कोण म्हणटा केलो म्हणटा कोण म्हणटा कोरोना म्हणटा कोरोना जाल्यार आमी मेळटात म्हणून सांगलें मागीर ताणें सांगलें 1 to 1 मेळटा आमी सांगलें 1 to मेळपाक आमी टिकेटी मागपाक येवना किंवा पोजिशनां मागपाक येवना आमचे जे प्रॉब्लेम आसा आमकां सगळ्यांक जेन्ना दिसता की आमकां एक नवो फेस प्रेजिडेंट जाय आशिल्लो एक यंग जाय आशिल्लो हें आमी सांगपाक वतालो आमकां ताणें सांगलें मेळना म्हाका दिसता की सेंट्रलांतल्यान आतां ते आयला तुमी कशें मिडिया म्हणटात ते कितें तरी भितरली आमच्या भितरली कितें तरी दुरावो जाला तो एकठांय करपाक आयला म्हाका दिसना म्हाका दिसता तो आपूण प्रेसिडेंट गिरीश चोडणकर हो कित्याक बरो हें सांगपाक गोंयकारांक आयला तुमच्या वांगडा कितले लोक आसले तुमच्या वांगडा आता तुमकां मेळोंक ना तो आमकां मेळ्ळो आमकां ताणें आमचो एक रिप्रेझेंटेटीव गेलो ताका म्हणपाला पूण 1 to 1 मेळटा आमी जाल्यार 1 to 1 आमकां मेळपाक आमी हांगा टिकेटी मागपाक येवना पोजिशनां मागपाक येवना आमी जे आमचें मांडलां की आमकां एक नवो फेस प्रेसिडेंट दिवचो कोणूय दियात तो सावथांतलो दिया नॉर्थांतलो दिया कोणूय दियात जितले तुम्ही कितले मनीषा हांवें जर रेजिग्नेशन दिलां जाल्यार तांणी सस्पेंड कशें केलें तर म्हाका म्हजें रेजिग्नेशन हांवें त्या दिसा पार्टी रेजिग्नेशन दिवना हांव आतांय सांगता हांवें काँग्रेस पार्टी रेजिग्नेशन दिवना हांवें जनरल सेक्रेटरी रिजायन दिलें कित्याक आपल्या जनरल सेक्रेटरी विचारनासतना तर तुमी पार्टी प्रेसिडेंट हांवें लेटर दिलें आनी ताणें लेटर दिवन सुद्दां आमकां सस्पेंड केलें म्हणून सांगलें मनीषा तुम्ही कितले जाण आसात आतां कितले जाण जाणांचो ऑब्जेक्शन ना कितली जाणां आसा तुमी काय म्हणटा कितले रे कितले